तुम्ही पळयता एक एक गावांनी IITचो प्रोजेक्ट म्हणून ते एक लॉलीपॉप दाखयत आसा आणि सगळ्यांनी सांगले तशें आमचे जे बारीक समाजाचे जावं बारीक लोकांचे जागे आसा ते तेंच्यांनी खाल्ले आसा। आयज इतकेशे मिनिस्टरांनी जावं तेंचे कोण कोण फ्रेंड आसा तेंचे जागे आसा पूण तेंच्यांनी तेजे केन्ना हात घालूना। पयर जेन्ना IITचो जेन्ना बोवाळ जालो तेन्ना आमी हांगा शैलेश आनी राहुल बाकीचे जे शिरोडचे टीम आसा ते सदांच हांगा भोंवता, तेंच्या वांगडा मदीं केन्ना हांवूय येता आणि एक उमेद जाता हांकां पळोवन ही सगळीं जी फाटल्यान उबी रावल्या भुरगीं आणि जे जाणटे जावं हे जावं तेंचे हांव तेंकां तेच म्हणटा की तुमी बाकीच्या पेक्षा कित्याक आमी खुबशे मुवमेंट आयज हँडल केल्ले आसा, मेळावली धरून ते बाकीचे सगळे मुवमेंट जे खोला आशिल्लो मागीर मेळावली आशिल्लो अशे कितकेशे मुवमेंट आमी हे केल्ले आसा आणि तेंकां सांगलें की तुमी बाकीच्या पेक्षा 4 पावलां फुडें आसा कित्याक ती फियरलेस आसा सामकी भियनासतना उलयता आणि जेन्ना आमी ती वयर जेन्ना भोंवपाक तेंच्यांनी पयर व्हेल्ले थोडक्यात सोंपयता कित्याक पावसाचो हें आसा तेन्ना तेंच्यांनी भुरग्यांनी एक उतर सांगलें की हांगा तुमी आमचें कितेंय व्हरात आमी तुमकां सामकें हितूनच्यान दिता म्हणून ते भायर काडून म्हणल्यार आमच्या काळजांतल्यान दिता म्हणून पूण आमच्या जमनीक जर हात लायले जाल्यार बरें जावचें ना म्हणून। आणि ह्या सरकाराकूय सांगपाक सोदता तुमचो ही जी शिटकावणी आसा ती तुमकां लागून आनी तेंकां हांवें इतकें सांगलेलें की तुमी जितकी फुडें सरतली तितके आमी आसतले म्हणून हांगा आणि तुमचे पयलीं लिडर तयार करा म्हणून। ते लिडर आयज हांगा जाल्ले आसा तेंचे भितरलेच ते आयज हे जाल्ले आसा। हांगा आमी गोंयभरचे कितके जाण हाडपाक शकता पूण जेन्ना ती फुडें सरतली तेन्ना आमकां आनी उमेद जातली आणि रेव्होल्युशनरी गोवन्स आयजूच न्ही तेंच्या गांवांत फुडें जर हो इतको सुंदर आनी सुपीक गांव जर डिस्ट्रक्ट करपाक वयता जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्साची टीम हेजे पेक्षा चड हांकां नाका करतली। हांकां नेपालान कितें जालें पळय तें आतां आमकां दाखोवपाचो टायम येतलो। चड पयस ना नेपाल हे टुराक वयतात मदीं एक टूर तेंच्या नेपालूय करपाचो आणि तेंकां आमी दाखयतले की कितें जावपाक शकता कित्याक आतां उदक आसा तें नाका वयर पावल्लें आसा आणि हेज्या फुडें खंयच्याय गांवांत जर तुमी IITचे लॉलीपॉप दाखोवन जर ती लँड ग्रॅब करपाक ट्राय करीत जाल्यार तेजो परिणाम हो तुमकां भोगचो पडटलो। हो CMाकूय शिटकावणी आसा तुजे मोदीक आनी अमित शाह जे डबल इंजीन आयज तुमी जे आमकां दाखयता जे डबल इंजीन करून डेव्हलपमेंट आसा तेंकांय तुमी हें ट्रान्सलेट करून सांगा की हें कितें जातलें तें भयानक जातलें हेजे फुडें म्हणून। आयज तुमकां इतके लोक दिसता ते लोक न्ही फाल्यां आमी गोंयभरचे जी कॅम्पेन जातली फुडली जर IITचे आनी जर तेंचे वाटे गेले तुमकां जर तुमी आमकां हे पांया पोंदा जर चिड्डूंक सोदता जाल्यार तुमकां खंय चीट दितले कितें चीट दितले तें मागीर तुमी हें करून घेया तें आनी सोंपयता कित्याक पावस येता आनी ही जी भुरगीं आसा तेंकांय सांगता की तुमी अशीच फुडें सरात तुमी फुडें रावा आमच्या फुडल्यान आमच्या फुडें तुमी फुडें रावात जेणे करून आमकांय उमेद येतली खंयच्याय हेका जेन्ना आमी झोकून दिता तेन्ना तुमची उमेद दिवन आमी ते झोकून दिता। बाकीच्या गांवांनी पडलेले नासता पयर तेंकां उलयता रातचे सांगताले की मोपा गांवांत सेम जातालें म्हणून बाकीचे खोला गांवांत गेले हांगा मेळावली गांवांत गेले पूण मोपा एक एग्जाम्पल तेंकांय दिल्लें की मोपा म्हाका याद आसा तेन्ना कोवीड चालू आशिल्लो आमी मुद्दाम त्या गांवांनी वयताले एक निमतां करून वयताले हांव मनोज विरेश बरोबर रावतालो तेन्ना केंस मारपाचे निमतान हेजे निमतान थंय मोपा गांवांत वयताले आणि तेन्ना आमी तेंकां सांगताले अशें जाता म्हणून। तेन्ना त्या मोपा गांवच्या लोकांक दिसले खूब पयशे आमकां येतले म्हणून करोडांनी पयशे जातले म्हणून मोपा आणि ते उलोवन दाखयताले व्हिडिओ आसा म्हाजे कडेन ते हांवें हें करुना पूण ते उलोवन दाखयताले की इतके पयशे येतले म्हणून। आयज मोपा गांवांत 99% लोकांक एक पयसोय दिवना। पयर तेंचो भाव एक हांगा उलयतालो कुणाल म्हणून कुंकळ्ळेचो NIT तेंच्या हितून आसा म्हणून तो कुणाल मुद्दम कुंकळ्ळेच्यान हांगा येयल्लो आपल्या गांव वचोपाक तेन्ना बेताळा देवळान मिटींग आसली तेन्ना तो कुणाल तेन्ना सांगतालो की आपल्या सायडीक NIT आसा पूण थंयच्या लोकांक एकूय जॉब दिवना म्हणल्यार हो सरकार हो फोटींग सरकार आसा हेका फक्त डबल इंजीन करून आमकां पिशान काडपाचो हे जाल्लो आसा तेका संवय जाल्ली आसा आणि परत एकदां सांगता की हेंच्यान जर चड केलें जाल्यार नेक्स्ट लेवल येवपाक तुमी रेडी रावात। देव बरें करूं।